नमस्कार मित्रांनो, हांव टिमले उलयतां. आयज आसा आमी टोड्डाव वाठारार पळय बारीकशें देवूळ आसा. टोड्डाव वयता थंय सकयल्यान आनी हो रस्तो गेला तो वयर पर्वरी. एक दाखोवंक सोदता पळया हांगा टोड्डा हेच्या फाटल्यान तळे आसा. तळे म्हणून हांगा फेमस आसा. मात हांगा आनी एक तळे जाल्ले आसा पळयात हांगा. हे मातशें जाता तितले बेगीन हो व्हिडिओ शेअर करून काम करचे. कोण तरी हांगा पडटलो आनी कोणाचो तरी जीव वयतलो. कालूच म्हाका फोन येयल्लो, मातसो बिजी आसलो. आतां पळय हांगा सकयल करून दाखयता तुमकां. पळय तळे, एक टोड्डा न्यू तळे जाल्ले आसा. हो व्हिडिओ मातसो शेअर करचो कन्सर्न पर्सनाक आनी काम करून घेवचे. हे केल्ले कोणे तरी केल्ले परत ते खसलेले आसा. तशेंच हो रस्तो हांगा सुद्दां खसलेलो आसा. पळयात हो रस्तो वयतलो भितर. हो पळयात, हो दाखयता तुमकां. हो पळय हो रस्तो म्हाका भिरांत दिसता. हो रस्तो सुद्दां खसलेलो आहा. गायज पळयात, हे हांगा तळो जाल्लो आसा. तळे पळय आनी एक न्यू तळे. हे कोणाचें काम काय खबर ना म्हाका, मात पळयात व्हिडिओ मातसो शेअर करा की जाता तितले बेगीन हे काम जावपाक जाय. गायज हांगा लोकांनी हो सारको मदी आसा पळय, रस्त्याच्या मदीं झाडां लायल्लीं आसा. मात कोणूय हांगा पडूं शकता. फोर व्हिलरचो टायर कंप्लीट जावन हे ऑलमोस्ट सगळे खसलेले आसा पळय. सो व्हिडिओ जाता तितलो व्हिडिओ शेअर करा. काल म्हाका फोन येयल्लो, मात केन्नाच्यान आसा म्हाकाय खबर ना. काल म्हाका फोन येवन सांगलेले बाबा मातसो हो व्हिडिओ काड आनी शेअर कर म्हणून. पळयात गायज, दीस इज अर्जंट. हो व्हिडिओ जाता तितले बेगीन शेअर करा आनी हे काम जावपाक जाय. थँक्यू.